बलिदान जेजू येता मोजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुता होसाना Dukan maka buzuon dita Utar tuje jiwit kita Paulang moja Devi wo sau nasa Pidek moja Wotat sata Kesta dukan maka buzuon dita Amal tuje Jesus
त्या वाटेन म्हाका सलोन व्हरता मतीक म्हज्या उजवाड दिता वाळच्या झरीन अज्ञातान भागयता उतर तुझे जाणवाय दिता सारक्या वाटेन म्हाका सलोन व्हरता मोतीक म्हज्या उजवाड दिता वाळच्या झरीन अज्ञातान भागयता अमर तुझे उद्धार अमर तुझे उद्धार अमर तुझे उद्धार अमर तुझे उद्धार गायता गीत म्हजे सोम्या आप्पा बापा जेजू सोम्या पवित्र ज्ञान आनी त्रिएक देवा आमी आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सात कोण लेखूंक जाय ताचे थंय आमकां सोडवो जिवीत आनी जीवनपण ताचे वरवीं आमी बचाव जाल्या आनी आमकां सुटका मेळ्ळ्या देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तो आमचेर पाको आनी आमची दया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो बाबनीनो सोम्याच्या निमाना जेवणाचो संभ्रम चलोवंक आमी व्हडा भक्तीन सांगता मेळ्ळ्या ह्या वेळार जेजू आमच्या मदेगांत आसा आनी आपलो विशेष मोग तो आमचेर वत्ता म्हणल्यार आमी उडासाक दवरया मोगाचो एकवटाचो आनी जिविताचो गुत्सवन आसा त्या जेवणा मुखांतर ताणें ताकाच आमचें खाण आनी पोशण जावन आमकां दिलां म्हणलें विसरचें नाका एक करीत जावन आसा सोम्याच्या उतरावट्या मोगाचो गुर्त भक्तीपणान ह्या देवस्तुतीक तयार जावया तर आयच्या सांजेची देवस्तुती आमकां 3 संगतीचो उडास करूंक लायता पयल्या सुवातेर जेजून आमच्या मोगान घडयल्ल्या त्या पवित्र एवकरिस्ताचो दुसऱ्या सुवातेर पवित्र सभेची सेवा साखळी करून घडयल्ल्या त्या याजकपणाचो तिसऱ्या सुवातेर एकामेकांनी आमी सांबाळी जाल्ल्या त्या माया मोगाच्या उपादेशाचो तर पवित्र एवकरिस्तांतल्या जेजू कडेन म्हजी साळावळ कसली कुमगारांत थंय म्हजी भक्ती कसली कुमगारांत क्रिस्ताक एकवटलो हांव जिनियेंत क्रिस्तां बरी जियेतांगी ह्या जाका थंय हांव उपकारी मोन दाखयतांगी तांकां कुमकेचो हात दिवन तिरगत कुटाम
बरें करूं वावुरतांगी देव आपण्या खातीर हांव मागतांगी माया मोगाचो उपादेश म्हज्या कार्यांनी कसो परजळटा हेरांतावन हांव इतले उपकार जोडतना पेल्याक कांयपणी सेवा दिवंक हांवें चिंतलांगी आमी करूंक जाय आसले करिनातल्या खातीर जायत्यो सुखी पथकां आमी केल्यात ह्या पथकांची आमी देवालाचे भोगसणे मागोवन देवाक मानवचे तरा नितळ काळजान ह्या पवित्र बलिदानान वांटो घेता आसतना आमी पथकां वळखून घेवया हांव पथकी सर्वप्रदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मोनान चिंतन तोंडान विसारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्या सपरदा देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो प्रार्थोया भो मोगाळ बापा आप कुशेन मरण ससूंक आपणाक पराधीन करूंक वेतलो ते राती एकलास पुतान गड नासलेलो मोग दाखोवंक शिसाच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सरापर्यंत नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फर्मायलें
तेच रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवासी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्याव आनी हेज्या वर्त्या घुटांतले तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भक्तेन आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससना. निर्गमान पुस्तकांतलें वाचप. इजिप्तान सरेस्परान मोइजेक आनी आरोना म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर म्हयन्या पैकी पयलो जातालो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातालो. इस्रायेलीच्या सर परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदें हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एका घराण्यांक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा संगी मेळोवन ताजे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातालो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातली, दादली आनी एका वर्साची. बकऱ्या आनी बकड्या मदले तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दीस सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळये जिशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन जे घरान शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारांच्या दोनी खांब्यांक आनी ताच्या वयल्या पाटयेक तें सारोवंक जाय. त्याच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेकामीर उंडो आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. हे बरी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कांबरा पाटो बांदा, पांयांक ओणें घाला आनी हाताक एक दांडो घेया. वेगीन तें खाया. सरेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ती. त्या राती हांव इजिप्तांत उतरोन वेतालो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावन मनशांक जावन मनजाती जीवशी मारतालो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवां शिक्षा लायतलो. हांव तो सरेस्पर. तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवं शेळयेचें रगत हें कुणा जातलें. हे रगत पळयतेस हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांव इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ज तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उडासोचो दीस जातलो. तुमी तो सरेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततींतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतर हें. आमी अर्गां दिवसेवतां ते संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता. कितें हांव पाटी दीव सर्वेस्पोरा ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणा. सडवणेक अर्गां दिवची कास हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. आमी अर्गां